पण मग पहिले एक इश्यू झालं की तुझं ट्विट ट्विट करता तर फोटो तुम्ही असले की सिंधुदुर्गाच्या डेलिगेशनात तुम्ही सामील असले म्हणून सिंधुदुर्गाच्या लोकांक नोकरी खातीर हे जे लोक सामके हे जाल्ले अशें लोक कन्फ्यूज झाला पेडणेकार ना ना तशें कांय कन्फ्यूज ना हांवें सदांच सांगलां न्हू जेन्ना हांव स्टार्टींग पासून येयल्लो तें आमच्या पेडणेकारांवूच एअरपोर्टार जॉब आसतले म्हणून आनी त्या दिसा इन्सिडंट कित्याक तो आमचो राजन तेली हो आमचो पेडण्याचो प्रभारी आसलो आनी तो सीएमा कडेन तेन्ना मेळोंक येयल्लो मेळोंक येयलो जाल्यार सडनली थंय सर तो आसलो म्हाका मेळ्ळो मागीर म्हणालो फोटो काडया फोटो काडलो पळय सीएमा कडेन फोटो काडलो म्हणून कितें हांव तांकां जॉब दितलो असो ना ते आमचे नेबरींग महाराष्ट्रा आनी आमचे बॉर्डरी वयले ती पत्रादेवी जावन आमची रत्नागिरी बी सगळे आमचे ते बॉर्डरींग नेबरींग न्हू ते तशें आमी तेंच्या वांगडा फोटो काडले म्हणून तशें आमी कितें जॉब तांकां दितले अशें ना न्हू कितें सगळें हांव आतां इतलो पेडण्यान हें करता कित्याक आमच्या पेडणेकारांक जॉब मेळचें म्हणून हांव असेंब्लीन बसून तो आयज हें इश्यू काडलेलो इतले आनी हांव काडून भायर दितलो जॉब हें रॉंग आजुनी प्रवीण आलेकर पेडणेकारांकूच प्रेफरन्स दिवपाक सोदता जॉब अरे 100% हांव पेडणेकारांकूच लागून आसतलो आनी पेडणेकारांकूच लागून फुडें सगळें हें पेडणेकारांकूच लागून जातलें भायल्यांक कोणाक जावचें ना आमकां भायले नाकात न्हू आतां शिगम्याची कशी तयारी चल्ल्या शिगम्याची आमची बरी तयारी चल्ल्या सगळ्या गोंयच्या हांव सांगूं सोदतां की तुमी येवचे आमच्या शिगम्याक पेडण्या आनी पोवचो आमचो आमचे सगळे आमचे कार्यकर्ते आसात ते सगळे आमचे हातभार लायतात बऱ्यान बरें काम करतात आनी तशेंच आमचे सेकेंड डे आमचे बऱ्यान बरो प्रोग्राम आसा गोंयान केन्ना जावंक नासलो तो प्रोग्राम चला हवा येऊ द्या तो प्रोग्राम तांकां 15 तारखेर हाडपाचो आसा 7:00 तो स्टार्ट जातलो ताका लागून हांव सगळ्या गोंयकारांक सांगूं सोदतां तुमी येवचो आनी ताचो लाभ घेवचो